आमची सांग म्हणलें कोणाक म्हजो पाटलाव करून खुशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो कुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें, कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस जीव वगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलो जीव वगडायता तो मनीस जीव सांबाळटलो. तो सगळो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव वा आपल्या जिवाचे बदलेक मनशान कितें दिवंक जायत. मनशाचो पूत आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापायच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जोण एकल्याक ताच्या कन्या प्रमाणे इनाम दितलो. हांगा आसा तातले थोडे मनशाच्या पुताक आपल्या राज्यांत आयलोलो पळोवचे आदींच मरण जागचें ना म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. पण हांगा दोन जिवांची खबर करता, कुडीचो आनी अतम्याचो जीव. एक थोड्या काळाचो, दुसरो सासणाचो. पळय बाबड्यानो, हे संवसारांतली गिरेस्तकाय वडपण नांव सगळें थोड्याच काळाचें. म्हणटच आमचोच म्हजो सासणाक उत्तलो ताचे खातीर आमी आमचें जिवीत चलोवया. आमचो खुरीस घेवन, आमचे कोश्ट घेवन आमी जेजूचो पाटलाव करुया. आनी जो कोण आपलो खुरीस घेवन जेजूचो पाटलाव करता, आपले कोश्ट घेवन जेजूचो पाटलाव करता, ताका जेजू आपल्या राज्यान घेतलो. म्हणटच अतम्याचेर आमचें लक्ष घालुया. जायते फावटी आमचे कुडीचेर इतलें लक्ष घालता की अतम्याचेर लक्ष घालूंक विसरता. अतमो आमी आमचो सांबाळुया.